will work for the emotional oneness and harmony of the people of India regardless of caste, creed, religion or language. I further place that I shall resolve all differences among us through dialogue and constitutional means without resorting to violence. I further place that I shall work hard to end the terrorism and violence. पहिले स्वातेर आयज आमचो लेट श्री राजीव गांधी प्रधानमंत्री ताजो वाडदिवस आनी आमकां एक तो इज एन आयकॉन आनी ताज्या टायमार आमी पळयली जाल्यार इंडियाचे फावंडेशन ऑफ अ मॉडर्न इंडिया. आयज पळय आमी IT पळयता, मोबायल पळयता, TV सगळें पळयता. इट वॉज हीज विजन. ही वॉज अ विजनरी एंड फॉर द नेक्स्ट 100 years ताणें पळय कितें केल्लें तें आमकां लागू जातलें, फायदो जातलो. तेन्ना तो IT पॉलिसी हाडटालो तेन्ना हांव नांवां घेना बट BJPचे वरिश्ठ लिडर गाड्यांचेर बसून पार्लमेंटान आयिल्ले की लोकांचे जॉब वेतले IT हाडल्यार आनी आयज ते आपूण क्रेडीट घेवंक सोदता. द क्रेडीट गोज टू श्री राजीव गांधी. आनी ताका लागून आमच्या गोंयांक स्टेटहूडूच न्ही कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून मेवली. कित्याक सगळ्या स्टेटींची आपणाची एक आयडेंटिटी आसता. आमची आयडेंटिटी कितें? आमची कोंकणी भाशा, मायभास. दॅट इज वाय जेन्ना हांव पार्लमेंटान गेलो ओथ घेतलो हांवें कोंकणीन घेतलो, म्हज्या माय भाशेन घेतलो. मग आय कनेक्ट वीथ माय मदर टंग. सो हांव खूब सगळ्या गोंयकारांक आवय बापायक एनकरेज करता की ही लँग्वेज आमी सारकी अ लिवींग लँग्वेज म्हणटा तो हें सदांच दवरप. घरान आमी कोंकणी उलोवप तेन्ना की आमचो जो संस्कृती आसा, कल्चर, हेरिटेज दायज आयज आमी झूज मांडला सांबाळपाक तें फेलीज जातलें तेन्ना सांबाळूंक जातलें. तेन्ना की आमचें गोंय म्हूण आयडेंटिटी उरतली. आनी सगल्यांक हांव वर्ल्ड गोवा डेया दीस परबीं दिता.